णव्वेचे विद्यार्थी रिजल्टाची वाट पळयनासतना धावेक बसतले. फेल जाल्यार धावेचो अभ्यासक्रम चालू आसतना सप्लिमेंटरी एक्झाम दिवन नवी पास करूं येता. शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार हिडॉन. लाडली लक्ष्मी येवजणेचे फाटले 3 वर्सां 4311 अर्ज ह्युमन अँड चायल्ड खात्याकडे पेंडींग. जुलय 2024 मेरेन क्लियर करपाचे मंत्र्यान दिल्ले उतर व्हांवले. दिल्ली विधानसभा वेंचणुके खातीर प्रचार करपाक गोंयचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी गोवा आपाचे फुडारी दिल्लीत. मुख्यमंत्री मोतीनगर जाल्यार वेंझी प्रचाराक भोंवता मेहरावलीत. 2016 रेल्वेत बॉम्ब आशिल्ल्याचो हॉक्सकॉल करपी मल्लिकार्जुन पेडणेकार आनी अविनाश पेडणेकार निर्दोष. सांगें जेएमएफसी कोर्टाचो निवाडो पुरावे नाशिल्ल्याचें कोर्टाचें निरीक्षण. मयेकारांचो ग्रामसभेत कायदो म्हाविद्यालयाक विरोध. आदी मयेकारांच्या जमनींचो प्रस्न सुटावो करचो म्हूण मागणी. बेतालभाटी नव्या प्रकल्पांनी स्विमींग पूल बांदपाक दिवचे न्हय म्हूण थाराव. रामतळे आनी साईनगरात कोमनिदाद जमनीचेर बेकायदेशीर तरेन बांदिल्ली 60 घरां मोडून उडयतले. नव्यान वेंचून आयिल्ल्या हळदोणा कोमनिदाद अध्यक्षाचें उतर. तिळारीचो कालवो फुटिल्ल्यान आसनोरच्या शेतकारांचे उदकाक हाल. 60 एकर जमनीवेली शेतां सुकली. डब्ल्यूआरडीत गेल्यार एकामेकाचेर धुकलतात. लाखांच्या लुकसाणीचो दावो. मध्य प्रदेशांतल्यान गुजरातात देवदर्शनाक गेल्ल्या यात्रेकरूंच्या बसीक अपघात. 5 जाण आक्ताक सोंपले, 30 जाण जखमी. चल्ला उपचार. युनिव्हर्सिटींनी चलयांचेर अत्याचाराचो घडणुको सुरूच. आसामांतल्या युनिव्हर्सिटीत नॉन टिचींग स्टाफान 14 वर्साच्या चलयेचो केलो विनयभंग. पुलिसांनी दुबाविताक केली अटक. युएसान मेक्सिको, कॅनडा आनी चायनाचेर नव्यान लायले टॅरीफ. भारताचें नांव टॅरीफ लिस्टांत ना.